हाय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स. सो आतां एक वरस जालें आमच्या दाडा बरो ना म्हाजो, लायक ताका COPD जाला म्हणटा दोतोर, आनी हॉस्पिटलान भितर भायर आसत हा तो आतां. सो एक वीक इन्फेक्शन जाता, वयता परतून येता एक विकान. सो तो आतां करंटली 2-3 म्हयने जाले हॉस्पिटलान आहा. आनी रिसंटली 2-3 वीक जाला कार्बन डायऑक्सायड चड चडलोलें तेजें सडनली, आनी सारको अनकॉन्शियस जालोलो तो, आनी सिटीजन आहलोलो. आनी दोतोरांनी 2 वरां दिलोलीं आमकां, लायक 2 वरांनी मोडटलो म्हूण तो शुअर. सगळें हें बंद केलोलें तेजें मेडिसीन दिवपाचें. आनी तेन्ना ब्रदर आंपारोन आमकां फोन केलोलो आमच्या आंटीक, आनी म्हाकाय फोन केलोलो. आनी Peter 2:24 आनी Luke 1:18 म्हूण सांगलोलें की बाय द स्ट्रायप्स एंड वुंड्स ऑफ जीसस दॅट इज हील्ड म्हणून. मागीर ती म्हणलोली आमी. आनी आतां आतां एक वीक जालो, दाडा सारको बरो आहा, कार्बन डायऑक्सायड सामकें सकयल देंवलो तेजें. आनी थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, देवान सारको बरो केलो तेका आतां.